तो याच्या होतं and Mamlatdar to assess the situation in the retaining wall and develop putting in the people. वडील दिसता कितें प्लॅन आसा सर आनी वॉट यू वॉन्ट टू से टुडे? आज सगळ्यांक खबर आसा गोंयांत भरपूर पावस पडपाक लागलेलो आसा. सडनली आमी पळयता एकाच्यान पावस चालूच आसा आनी मंडे हो एक इन्सिडंट जालो. आमी हर्बर आसा जेटीर म्हणटा पळय लोवर जेटी थंयसर आसा आमी आनी हांगा आमचें मेन आमचें खापरीकराचें मूळ स्थान आसा. आनी हे जे लँडस्लायड जाली इतलो पावस येयल्या कारणान हांगासलें टोटल लँडस्लायड जावन प्रॉब्लम जालो की जी मेन पायपलायन आसलेली उदकाची पायपलायन सकट ती लँडस्लायड जाली आनी टोटल वॉश जाली. पायपलायनूच गेली तुमकां दिसता पळय सकट आख्खी उदकाची आनी आख्खें उदक टोटल वॉश जावन तें उदक टोटल फ्लो जावपाक लागलें. एक्चुअली PWDन जे प्रमाणे काम केलां इनिशिएटीव घेवन तेंच्यांनी फुडाकार घेवन जे प्रमाणे काम केलें तांकां खरेंच कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक तेंच्यांनी फास्ट ट्रॅकाचेर हें काम घेतलें आनी सद्या तें बंद केलें. आनी 2 दीस जाले आमचे सगळ्या सड्या भागान जेटीर जावं रुमडावाडा अशें उदक ना जालें खूब जाणां 2 दिसां लागून लोकांकूय खूब त्रास जालो. बट तें मेन कारण हें जे हांगा पायपलायन बस्ट जाल्ल्या कारणान जो लँडस्लायड जालो आनी आयज कशें तरी तेंच्यांनी काल आमी इंटरफियर जाले आमी रिक्वेस्ट केला तेजे प्रमाणे ते आतां म्हाका दिसता उदक रिलीज केलेलें आसा. आयज ही पायपलायनाचेर म्हाका दिसता आयज आनीक 2 वरां भितर ही कंप्लीट जातली आनी उदकाचें जे लोकांक पावूंक जाय तें उदक पावतलें जें आतां स्टॉप केल्लेलें आसा तें रुमडावाडा आनी जेटी लोवर जेटी सो उदकाची वेवस्था करूं. बट मेन सांगपाक सोदता की जे लँडस्लायड जाल्लेलें आसा आनी तेज्या लागून आयज मुद्दाम इन्स्पेक्शन करपाक आयज आमचे बरोबर आसा आमचो मोर्मुगांवचो मामलेदार म्हाज्या बरोबर आसा. तशेंच आमचे PWDचे रोड्साचे लोक वांगडा आसा, वॉटर्साचे वांगडा आसा, तशेंच आमचे WRDचे सगळे JE सगळे वांगडा सगळे जाण येयलेले आसा हांगा आनी खरेंच तांकां हांव धन्यवाद म्हणटा की तेंच्यांनी सगळ्यांनी हो इनिशिएटीव घेवन हो फुडाकार घेवन हे प्रयत्न केलेलो आसा. आमच्या मामलेदाराक आमी रिक्वेस्ट केलो आसा आनी मामलेदारान म्हाका दिसता ऑन प्रायोरिटी सगळ्यांक आश्वासन दिल्लेलें आसा कित्याक अर्जंटली ताका रिटेनिंग हॉल बांदपाक लागून कित्याक तुमी पळयता हो कॉलेज जायत आसा आनी रस्तो तेजे वांगडा रस्तो व्हांवपाक लागलेलो आसा. हो रस्तो आसा तो ऑलमोस्ट अर्दो रस्तो गेल्लेलो आसा कित्याक फुडें हे माती व्हांवन व्हांवन आख्खो रस्तो वचूंक शकता आनी कनेक्ट आसा तें डिस्कनेक्ट जावंक शकता. सो तेज्या लागून ऑन प्रायोरिटी हे रिटेनिंग हॉल बांदपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो आनी म्हाका दिसता ते बेगीनच्या बेगीन आमी करून घेतले कित्याक लोकांक त्रास जावपाक दिवपाना. बट खंय तरी लोकांनी मातशें हांव रिक्वेस्ट करपाक सोदता कित्याक 2 उदक येवन नासल्या कारणान मातशें लोकांकूय त्रास जाले. तेज्या लागून आयज कोण कांय करूंक शकना कित्याक सद्या पावसाचे दीस आसा तरी आसून देवाचे कृपेन कोणाक कसलो इन्सिडंट ना जाता हे म्हाका दिसता आमी कंट्रोलान हाडलेले आसा सर. सर हांगा एक बरें तुमी सांगल्या प्रमाणे कापेश्वराचें मूळ स्थान आसा एक स्प्रींग आसा तें कितें डेवलप जावं ब्युटिफाय करपाचो प्लॅन बी कितें आसा? ऑलरेडी म्हाका दिसता गेल्या वर्सा आमचे WRDचे इंजिनियर आसा WRDचे खंय आसा WRD विकास WRDचे हेजे भितर आमी सगळ्यांक घेवन वांगडा आमी इन्स्पेक्शन केल्लेले गेल्या वर्सा आनी ऑलरेडी प्रपोजल धाडलेलो आसा. विकास आमी ऑलरेडी प्रपोजल धाडलेलो आसा न्हू हेजे स्प्रिंगाचो आनी हेजो अंदर आसा कितें जाल्यार सगळें सो ऑलरेडी ते आमी घेतलेले आसता. म्हाका दिसता ऑलमोस्ट आनी 3-4 म्हयन्या भितर आमी काम स्टार्ट करतले. सो हेज्या भितर मातसो दुबाना एक ब्युटिफूल थंयच्या लोकांक ट्युरिस्ट एक्सट्रॅक्शन प्लस आमच्या लोकांक लागून मुरगांवच्या थंयसर येवपाक कितें स्प्रींग एक ब्युटिफूल स्प्रींग आसा पयलींसून आसा ती आनी ती प्रिजर्व करपाक लागून आमी हो इनिशिएटीव घेतलेलो आसा आनी म्हाका दिसता बेगीनच्या बेगीन हें हांव करून घेतलो. इन्स्पेक्शन जालें लँडस्लायडूय जालें कितें सर तुमचें ऑब्जर्वेशन आसा आनी कितें प्लॅन तुमचो आसा? We have conducted this inspection along with the Honorable MLA of Mormugaon constituency, Shri Sankalp Mamonkar sir. So we have proposed one retaining wall. So we have taken the measurements of this area now. The Talati and field surveyor also had conducted the inspection along with me.
So I'll be submitting a proposal to the District Collector, South Goa, to issue directions to the PWD, and we'll be undertaking a retaining wall on priority basis in that area.